अध्याय 19 तांबडे पाडयेचो गोबोर. सर्वेस्परान मोइशेक आनी आरोनाक म्हळें, सर्वेस्पराचो कायदो पाळोवंक फर्मायता तो नियम हो. इस्रायेलांक अशें सांग, तांणी आयब वा ऊण नातलेली, केदींस जून जवरी नातलेली एक तांबडी पाडी हाडूंक जाय. तुमी ती याजक एलियाजाराक दिवची. उपरांत ते पाडयेक शिबिरा भायर व्हरूंक जाय आनी ताचे मुखार जीवशी मारूंक जाय. याजक एलियाजारान तिचे इल्ले रगत आपल्या बोटान घेवन ते जमते तंबाच्या दाराचे कुशीन 7 फावटी शिवरूंक जाय. उपरांत ते पाडयेक ताचे मुखार लासूंक जाय. तिचे चामडे, मांस, रगत आनी शेण हेंय लासचें. याजकान देवदार रुखाचे लांकूड, हिसोप आनी तांबडे सूत घेवचें आनी हें सगळें पाडी लासत आसा त्या उज्यान उडोवचें. उपरांत ताणें आपली मुस्तायकी धुवची आनी उदकान स्नान घेवचें आनी तो सांज पर्यंत अशुध्द उरतलो. हाचे उपरांत मात ताणें शिबिराक फाटीं येवयेत. तेच परी पाडयेक लासलेल्या मनशांनी आपली मुस्तायकी धुवची, उदकान स्नान घेवचें आनी तो सांज पर्यंत अशुध्द उरतलो. शेकी शुद्ध असलेल्या मनशान पाडयेचो गोबर जमा करचो आनी तो शिबिरा भायर एका शुद्ध जाग्यार घालचो. इस्रायेलांच्या समुदायाच्या उपयोगा खातीर शुद्धीकरणाचें उदक तयार करूंक तो गोबर थंय दवरचो. ही पाडी एक पातका बली. पाडयेचो गोबर जमा केल्ल्या मनशांनी आपली मुस्तायकी धुवची आनी तो सांज पर्यंत अशुध्द उरतलो. इस्रायेलांक आनी तांचे मदें वस्ती करतल्या विदेशांक हो एक शाश्वत कायदो. गोबराचो उपयोग. जो कोण खंयच्याय एका मनशाचे मोड्यां पडटा तो 7 दीस अशुध्द उरतलो. ताणें तिसऱ्या आनी 7व्या दिसा शुद्धीकरणाच्या उदकान आपणाकच नितळ करूंक जाय आनी तो शुद्ध जातलो. पूण तिसऱ्या आनी 7व्या दिसा ताणें आपणाकच नितळ करिनातल्यार तो अशुध्द उरतलो. जो कोण एका मनशाचे मोड्यां पडल्या उपरांत आपणाकच शुद्ध करिना तो परस्पराचो निवास भ्रश्ट करता आनी ताका इस्रायेलांतलो बहिष्कृत करूंक जाय. कित्याक शुद्धीकरणाचें उदक ताचेर वचूंक ना. तो अशुध्द आनी ताचें अशुद्धपण ताका लागून आसतलें. एक मनीस तंबान मरत जाल्यार तुमी पाळोवंक जाय तो कायदो हो. जो कोण तंबान भितर सरता वा जो कोण तंबांतच आसा तो 7 दीस अशुध्द उरतलो. तेच परी दंपणें दवरिनासतना उक्तें आसलेलें वा दंपणें घट बसनासलेलें हर एक आयदान अशुध्द म्हूण लेखचें. जो कोण उक्त्या मैदानार तालवारीन जीवशी मारलेल्या वा स्वाभावीक रितीन मेल्ल्या मनशाचें मोड्यां पडटा वा मनशाची हाडां वा समाधी आपडटा तो 7 दीस अशुध्द उरतलो. हे परी अशुध्द जाल्ल्या मनशा खातीर पातका बलये रुपान भेटोवंक लासलेले मोनजतीचो इल्लो गोबोर एका आयदनांत घेवचो आनी तातूंत झरीचें उदक वचचें. उपरांत शुद्ध असलेल्या एका मनशान ते तंबाचेर, तातूंत असलेल्या आयदनांचेर आनी मनशांचेर आनी तशेंच हाडां वा जीवशी मारलेल्या वा स्वाभावीक रितीन मेल्ल्या मनशाचें मोडें वा समाधी आपडलेल्या मनशाचेर शिवरचें. शुद्ध असलेल्या मनशान अशुद्ध मनशाचेर तिसऱ्या आनी 7व्या दिसा हें उदक शिवरूंक जाय आनी 7व्या दिसा ताका आपल्या पातकांतली सुटका मेळटली. हे परी नितळ जाल्ल्या मनशान आपली मुस्तायकी धुवंक जाय आनी उदकान स्नान घेवंक जाय आनी सांजेर तो शुद्ध जातलो. कोणी एक अशुद्ध मनीस शुद्ध जावंक चुकत जाल्यार ताका लोकां मदलो काडून भायर दवरूंक जाय. कित्याक तो सर्वेस्पराचें पवित्र स्थान भ्रश्ट करता. शुद्धीकरणाचें उदक ताचेर वचूंक ना देखून तो अशुद्ध उरतलो. हो इस्रायेलांक एक शाश्वत कायदो. शुद्धीकरणाचें उदक शिवरतल्या मनशान आपली मुस्तायकी धुवंक जाय आनी जो कोण हें उदक आपडटा तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो. जे कितें एक अशुद्ध मनीस आपडटा तें अशुद्ध जातलें आनी जो कोण तें आपडटा तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो.